वसूया सोम्याक दिन वसूया सोम्याक दिन वसूया व्हॉट्सअपाचेर क्विज आनी गायन स्पर्धो सोम्याक दिन वाचूया व्हॉट्सॲप कोंकणी भक्ती गितांचेर क्विज आनी गायन स्पर्धो हो स्पर्धो दोवी कोगुळू मानादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्क एसचे हांच्या संगीत वावराच्या अमर उडासाक गांवांत आनी परगांवांत आशिल्ल्या मंगळूर कोंकणी क्रिस्तावांनी आनी हेरांनी भाग घेवचे पयले 25,000 दुसरे 20,000 तिसरे 15,000 तशेंच 10 बुजवणेची इनामां जिखचे तर गळाय कित्याक बेगीनच नांवां नोंदावण करा केवल ₹85 MCC बँक कांगनाडी हांगा वा सारेगामा ट्रस्ट ऑफिस स्वरांजली म्युझिक स्कूल कपितानियो हांगासर पावीत करा व्हॉट्सॲपा मुखांतर सवालां तुमकां पावीत जातात यूट्यूब आनी कोंकणी भक्ती गितांनी सवाबी मेळटात व्हॉट्सॲप नंबर 6363616351 ऑक्टोबराच्या 28 तारखे भितर म्हणजे 28 ऑक्टोबर ह्या तारखे भितर तुमची नावां दाखल करा ग्रेस पिरियड नोव्हेंबराची 4 तारीख हे कार्य मांडून हाडटा सारेगामा ट्रस्ट आनी स्वरांजली म्युझिक स्कूल सोम्याक दिन वसूया व्हॉट्सॲप कोंकणी भक्तीक क्विज आनी गायन स्पर्धो देवादीन दोवी कोगुळ फादर वॉल्टर अल्बुकर्कच्या अमर उडासाक श्री सायमन पायस स्वरांजली ताचो स्थापक आनी मालक आनी चलयणार ताणें हो स्पर्धो आसा केला फादर वॉल्टर अल्बुकर्कच्या अभिमानींनी प्रोत्साहन दिवन सहकार दिवन हे यशस्वी करची ताची आशा सर्वांनी ती जारी करचे म्हूण विनंती आसा देव बरें करूं सोम्याक दिन वाचूया म्हणल्या नावाकाल देवादेन फादर वॉल्टर अल्बुकर्क एसचे हाच्या संगीत वावराच्या अमर उडासाक सारेगामा ट्रस्ट व्हॉट्सॲप भक्ती गितांचो क्विज स्पर्धो आनी व्हॉट्सॲप भक्ती गितां गायनाचो स्पर्धो समेस्त संगीत प्रेमी खातीर मांडून हाडटा ह्या सारेगामा ट्रस्टाचो आत्मीक दिग्दर्शक जावन हांव तुमकां समेस्तांक ह्या स्पर्धेंत व्हडा उर्बेन भाग घेवंक उलो दिता प्रथम फावटी व्हॉट्सॲप स्पर्धो जावचो व्हॉट्सॲप गितां गायनाच्या क्विज स्पर्धो आनी व्हॉट्सॲप गितां गायनाचो गायन स्पर्धो तुमकां गायन गावंक म्युझीक ट्रॅक करून धाडटात तुमी तें वापरून गायन गावन फाटीं धाडचें आनी ह्या स्पर्धेंत मेळ्ळेलो ऐवज दुबळ्या संगीत शिकच्या आसक्तवंत भुरग्यांक फ्री धर्मार्थ संगीत शिकोवंक वापरतले हांव आनी तशेंच हेर ह्या सारेगामा ट्रस्टाच्या संगीत कार्यावळींक वापरतले हांव ह्या स्पर्धेंत व्हडा भक्तीन भाग घेया व्हडा उर्बेन भाग घेया आनी ह्या स्पर्धेंत आसची आकर्शीत इनामां तुमची करून घेया तुमकां समेस्तांक ह्या स्पर्धेंत भाग घेवंक उलो दिता सर्वांक प्रणाम हांव सायमन पायस बजाल ह्या स्पर्धेची जरल नियमा ह्या स्पर्धेंत ह्या जाकांनी धार्मीक भाव भयणींनी लायिकांनी गांवांत असलेल्यांनी परगांवांत असलेल्यांनी कोणेय भाग घेवयेत प्रायेची मीत ना हर एक आयतारा सवालां व्हॉट्सॲप पंगडांत आमी धाडटले हांव तुमी जबाब वैयक्तीक तरान धाडूंक जाय जापी एकच फावटी मात्र धाडूंक अवकाश पयल्या फावटी धाडिल्ले जापी मांडून घेतले हांव उपरांत ती धुवंक अवकाश ना जापी राखणो आपतळे मेची 30 तारीख 2018 ऑगस्टाची 9 तारीख 2018 आनी दैवीक अमृत म्हयन्याळें पत्र फेब्रुवारी 2016 जून 2016 हातून मानादीक बाप रोणी सेरावो सांजुजे सेमिनेरी ताणें लिखलेल्या लेखनांत जापी तुमी सोदून काडूंक जाय अखेरीच्या रावंडाक
ट्रॅक अनसिंग करताना मंगळूर DSCच्या मंगळा ज्योतीनं फायस केल्ल्या कोंकणी भक्ती गीता बुकांतली आनी नोटेशन बुकांतले हांगासर तुमकां जापी मेळटात, थंयच्यान तुमी त्यो सोदून काडूंक जाय आनी यूट्यूबांती तुमकां हांच्यो जापी मेळटल्यो. ट्रायल रावंडांत बायबल आधारीत सवालां आसतली, हाका अंक आसचो ना. स्पर्धेच्या फायनल आनी सेमीफायनलांत ट्रॅक आयकून गायनां गावंक आसतलें आनी ट्रॅक संगी गावंक आसतलें. स्पर्धेच्यो जापी वॉट्सॅपार कन्नडा, इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत तुमी टायप करून धाडयेत आनी फोटो काडणी तुमी धाडयेत, पूण फोटो क्लियर आसूंक जाय. ऑक्टोबराच्या 20 आनी 8 तारखेर आनी नोव्हेंबराच्या 4 तारखेर ट्रायल रावंड आसतले आनी तो सर्वांनी भाग घेवचे, हाका अंक आसचे नात. नोव्हेंबराच्या 11 आनी 18 तारखेर क्विज, नोव्हेंबराच्या 25 आनी डिसेंबराच्या 2 तारखेर गायनां. हर एक हंताचे अंक मुखल्या हंताक कुडसितल्या, अखेरीच्या हंताक पावतना 70 अंक आसूंक जाय, तांकां मात्र फायनल हंताक वचूंक अवकाश आसतलो. प्रवेश शुल्क केवल 500 रुपये. हे तुमी कंगनाडी MCC बँकांत वा ट्रस्ट ऑफिस स्वरांजली हांगासर तुमी फारीक करचे. MCC बँकाचे अकाउंट नंबर MCC बँक कंगनाडी ब्रांच SB अकाउंट नंबर CBS 00401100016847. IFSC कोड IBKL 0078MCC. पिन नंबर 575002. पयलें धाडलेले व्हॉट्सअप नंबर अखेर पर्यंत वापरूंक जाय. शुल्क रिजिस्ट्रेशन फीज बांदच्यांनी पयलें दफ्तराक फोना मुखांतर कड्डाय जावन संपर्क करी जाय आनी नांवां मोबायल नंबर नोंदण करी जाय. ह्या सर स्पर्ध्याक समितीचो निर्धार अंतिम. सौम्या ग्रीन वासुया, सौम्या ग्रीन वासुया, सौम्या ग्रीन वासुया. व्हॉट्सअपाचेर प्लीज आनी